Habijan. Good morning, Mary Jaan. Valentine is to ununit kurbi. Okay, Mary Jaan. So, आता कोत्ता म्हणटा ते ब्रेकफास्ट. Yes, ब्रेकफास्ट कोत्ता येता आमकां काय बिकॉज म्हाका आतां बेगीन ब्रेकफास्ट करून वयर वचपा जाय टेरसाचेर कित्याक म्हाका थिंगा येस कळ्ळें तुमकां आनी म्हाका लायव्हूय बीन वचपा जाय आयज दॅट इज लायक हाल येता व्लॉग दिलो लायव्ह वयतलें टायम अजून सांगलो ना सांगपा जाय मुई सो म्हाका न्हू जायचं म्हणटा फायना लायव्ह तूं कितलें येतलें आपलें प्लीज सांगा कितें यूके आसता तें खबर आसना न्हू लायक केशको सो हांव म्हणलें हांवें चिंतलें की मुगे हेजे मुगे वॉट्सॅपाचे इंस्टाग्रामाचे आनी मुगे तो यूट्यूब नंबर तेजेरूय बीन हांव सांगतलें लायव्ह कितले ते सो एक बरें दिसलें की रावतली लायव्ह आनी म्हाका रावतली म्हणल्यार काल तें जाल ऑलरेडी लायव्ह ओके सो तेका लागून म्हणल्यार हांव लायव्ह वयतलें आनी तुमकां इंटरॅक्टूय जातलें जायत दीस जालें लायव्ह केलें ना हांव ओके सो आतां चड टायम वेस्ट करना आतां मगे हांव च्या करता रोस्टी इल्ली आनी उरल्या चोय ती म्हाका हाडपा जाय रोस्टी आनी हाजे लोकूय च्या करता दुदा च्या आनी म्हाका आतां एक्चुली म्हाका पयलीं न्हू अशें करून म्हणटाय ते बिलकूल बीन न्हू च्या लायक नाहलेलें एक्सला टायमाचे पांय म्हाका म्हणटाले च्या घालूं हांव इल्ली पितालें आख्खें कॉपू दवरतालें पांय मागीर आपूण पितालो च्या मुगेली उरलोली सो हे भाशेन लायक च्या म्हणटा तें लायक ना बट आतां क्रेज हांव च्याये सारकी रावता च्या म्हणल्यार अशें करून जाता म्हाका आतां तें बी रोस्टी ओके ते अशें करून सेम तेका एंजलो लायक दुदा च्या म्हणल्यार हांव अशें करून करना बी जाल्यार सायन्सा बीन लायक कितें जाता एक पाटी इसरो वता खंय भायर सरता न्हू सो च्याव करपा इसरो वता मागीर तो न्हू म्हाका सांगना तो कितें करता मागीर एंजलो कितें करता मागीर म्हणटा हें कितें जालें मूड मदें हांव आतां बरो आहलोली आनी आतां मागीर पडटा च्या म्हणल्यार तेगे मूड सारको हिंग आहलो न्हू हिंग आहलो तो हिंग जाता म्हणल्यार हॅप्पी च्या म्हणल्यार आतां म्हणटाली कितें तुगे च्या लायक कितलें बट आतां आतां म्हाका कळटा लायक तेगे ते एक हॅप्पीनस च्यायेचे सो आतां बेगीन हांव पराठा भाजता फास्ट आनी आतां वत आहा बरें म्हणल्यार कडक वत आहा बट म्हाका वयर वचोन करपा जाय मुगे साफ सफाई पयली बरें सेटअप करपा जाय कितें तरी वॅलंटायनाचो व्हिडिओ एंड मेरेन चोया चॉकलेट हाय कितके दत्तो हाफ पेपर भी चॉकलेट हातान थिंगा वता पराठा एशें करून बरें पडटा पराठा हाडटा जाणा सो पयलीं कितें जातालें जाणा येस आयज मुगे सेटअप म्हणटाय तो वयरू आसतलो टेरसाचेर सेट करता हांव वेलेंटायनाची मागीर सो हें जालें तेल घालता इल्लेशें
Hello my YouTube family, welcome back to my channel. I hope you all are doing great. आणि जे भाशेन तुमकां सांगला आयज हांव सेटअप करपा हा ऑन टॉप ऑन द टेरस. सो तेजे पयलीं हांवें म्हणलें बेगीन हांव मुगे ब्रेकफास्ट करतलें, कितें घरा आहा तें काम करतलें आनी मागीर हांव टेरसाचेर वयतलें बिकॉज मागीर म्हाका वचपा जाय लायव्ह आनी म्हाका टायम वेस्ट करपा नाका बिकॉज 7:30 हांवें चिंतलां की लायव्ह हांव सगल्यांक सांगता म्हणून मुगे सबस्क्रायबरांक. सो तेका लागून म्हणलें फर्स्ट हांव मुगे ब्रेकफास्ट करता आनी हांव लायक न्हू फ्रँकी टायप करपा सोदतालें. सो लायक पराठा आनी बीफ आनी अशें करून मायनीज मागीर कॅचअप अशें करून. सो म्हाका नाका. सो हांवें म्हणलें एंजलो करतलें तें बीफ रोस्ट आहलो न्हू. सो तें हांव न्हू केन्ना अशें करून भाजता भाजोन न्हू केन्नाय बीन चोय बीफ रोस्ट आसत न्हू तें भाजाय अशें करून तेल घालन इल्लेशें भाजाय आनी बरें लागता बरें फ्राय करून वाव टू गूड. सो पयलीं आमी हें करतालीं आनी मागीर मायनीज हांव केश को हें करता तें मायनीज घालपा जाय म्हणून. सो कितें वेस्ट करून आहा ऑलरेडी मायनीज पण दाखलें म्हाका पॅकेट आहलोलें. सो तें म्हणलें फर्स्ट हांव यूज करतलें आनी मागीर चावय बीन एक जाली आमगेली मुगे चाव जाली रोस्टी आनी मागीर एंजलो गे हांवें करपा दवरलें. म्हणलें पयलीं ब्रेकफास्ट बीन करतालें आनी बरे भाशेन हांव वयर वयतालें. आय नो आतां बरें कडक म्हणटाय तें ऑथ आहा बट स्टील म्हाका वचपा जाय आनी बेगीन हाफ तरी सेटअप म्हणटाय तूं करून काडपा जाय. मागीर म्हणटाय तो मागीर जे भाशेन तुमकां सांगलां टायम जातलो आनी हांवूय बीन टायर्ड जाता. बट एंजलो म्हणटालो आतां कोन्नाका जाय तो ऑथ आहा कडक ऑथ आहा. सो तो म्हणटालो म्हाका कोन्नाका म्हणपा लागलो आतां. पण हांवें म्हणलें ना 7:30 म्हाका लायव्ह वचपा जाय आनी मागीर म्हाका म्हणलें टायम आसपा ना म्हणलें. सो तेका लागून हांवें म्हणलें ब्रेकफास्ट करतलें बेगीन आतां टेरसाचेर वयतलें. आनी वन मोर थिंग गायज आयज मुगे व्लॉग बरो व्हडलो आहा तुमच्यान टायम बीन चॅक करपा जाता. ओके जे भाशेन हांवें तुमकां लायव्हाचेर सांगलां की बरें टायम बीन काडाय आनी मुगे व्लॉग चोयाय कित्याक हांव जाणा मुगे जायती यूट्यूब फॅमिली म्हाका रावता दिसपाना की केदो व्लॉग येतलो सगळीं काम करतलीं. अर्दो जाण बाबल्या आपल्यागे अर्दें काम सोडटाय आनी व्लॉग चोयताय आनी मागीर उरलो काम करताय तेशें करून करनाकाय सगळीं काम कराय आनी चोयाय. सो या आनी कमेंट करपा मात इसरो नाकाय. ओके आनी परतून तुमकां सगळें हॅपी वॅलेंटायन्स डे म्हणटा मुगे सगळें यूट्यूब फॅमिली जितली म्हाका सपोर्ट करताय जितल्यांकूय बीन जाय दिसपाना गे सक्सेस चोयलोलें सक्सेसफूल जायलो दिसपाना जितली म्हाका बरी प्रेयर करताय म्हणजे प्रेयर करता मुजे पासत एंजलो पासत मुगे माय पायचे पासत मुगे बाबा पासत एंजलो गे बाबा पासत बी तुमकां सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा. ओके सो मुगे व्हिडिओ न्हू बरे भाशेन एन्जॉय करा आनी या शेअर करपा म्हणटाय तें इसरो नाकाय तुमगे फॅमिली कडेन जितली फॅमिली तुमकां भायर आहाय. ओके सो व्हिडिओ शेअर करपा इसरो नाकाय. ओके चलो आतां तुमी गेलो व्लॉग म्हणटाय तो एन्जॉय कराय. जालो फायनली. सो तूं म्हणटली स्पायना तूं ब्रेकफास्ट करना नो हांव ब्रेकफास्ट हांव म्हणटाय तें ब्रेकफास्ट करना. सो हांव ओली च्या पिता. सो आतां च्या पीन मागीर म्हाका जे भाशेन तुमकां सांगलां टेरसाचेर वयतलें. आतां न्हू कितें करता जाणा आतां सगळें न्हू घार म्हणटाय तें आगे मॅस जाला सोडून मुगे किचन. सो म्हाका तें मॅस जालें तें म्हाका क्लीन करपा जाय आनी आतां जाला म्हणटाय तें 2:30. सो हेचें सो क्रिएटिविटी म्हणटाय ती म्हाका खूब लायक आनी हें सगळें काम दवरलां. सो मॅस बीन आहा तें मातशें इग्नोर कराय क्लासांक हांवें दवरलां. ओके सो हें सगळें इग्नोर कराय ओके फॉर टुडे. सो हें काम दवरलां हांवें. ओके आनी जूट आहा न्हू तें म्हाका मेळना हूंय आहा तें. सो हें सगलें हें बीन हें सगळें काम दवरलां वाज बीन. सो वयर वयता पयलीं सेट करता जे भाशेन तुमकां सांगलां म्हाका लायव्हूय बीन येवपा जाय. म्हाका मागीर मेळपा ना टायम लायव्ह हांव मे बी 2-3-4 आवर्स पासून असो आहा लायव्ह हांव सांगूंक जायना चड वगत रावपा जाय म्हाका लायव्ह आयज कित्याक जाय दीस जाल्यार इंटरेक्ट जालें ना तुमचे कडेन थ्रू लायव्ह हांव आतां इंटरेक्ट जातलें तुमचे कडेन. सो तेका लागून हांवें म्हणलें पयलीं हांव वयर सेट करतलें. एंजलो म्हाका म्हणटालो तूं सेट करनाका आतां कित्याक सो सेट करनाका म्हणटालो कित्याक ऑथ आहा बट हांवें म्हणलें ना आतां सेट करून दवरता मागीर म्हणलें न्हेसपाचें आनी वयर वचपाचें जेवपाचें खावपाचें मागीर तें काडटलें चोवपा कळ्ळें. चलो आतां हांव वयर वयता आनी सगळें वयर व्हरून दवरता. बॅटरी घालपा जाय बॅटरी म्हाका. सो मुगे ऑल्ड जूट हूंय आहा ओ एसो मुगे
झूठ ना एक मुको मुगे एक ऐसा एक झूठा हाथों ना चलो वो रन चॉकलेट देते ओ आणि इनसे मुगे पुप्पो लागे ब्लँकी आणि मॅटूय बीन दीस पांय हाडलेले सो ते मॅट तूं म्हणटा की पांय खूंय गेलो पांय गार गेलो आणि काल गेलो पांय गारा कडेन बिकॉज आफ्टर फ्यू डेज ही विल बी बॅक सो तितू हा न्हू सो बेगीन हिंगा करता या न्हू सेटअप मुखो दोनू हाय आराव म्हणजे कितें एक पायप आहा आनी मुगे कटन रॉड आहा सो कटन रॉड आहा ते म्हाका दोनू हाय आनी म्हाका 2 जाय आसलोली टोटल 4 बट मुको ना बट एनीवे 2 घेवन हांव सेट करता काडपा जाय मॅट बीन हे मॅट न्हू बरें फापोडपा जाय म्हाका ओके मॅट मुगे तुमी जाणाय न्हू हॉलां आसता मॅट आनी हेचे कितें आहा न्हू हिंगा सो हे सगळी काडपा जाय हेय बीन म्हाका जाय आयचे दिसा सो हे कोल आहा इल्लोसो आहा कोल आनी तो वर्क जातो जाल्यार कोल आयज सो म्हाका आयज सेट म्हणटाय ते हिंगा करपा जाय हिंगा केल्यार बरें न्हू एंजलो हिंगा केल्यार बरें न्हू अशें करून सेट आनी हिंग दवरला हे वाज जूट मेट हे सगळी हिंग दवरला थोडे आनी आमगेचे टायल्सूय बीन हा घराचे सो टायल्स नाका म्हाका कळ्ळें सो आतां तेचे सो हांव तुमकां एक सांगपा सोदतां ओके दॅट इज म्हळ्यार कितें जाणा आतां सांगतलें जाय जाण म्हणटलीच पायना तूं वेलेंटायन डे लायक सेटअप हिंग कोत्ता एश कोन्न म्हाका कितें दिसता ना म्हाका केस पिकलो असो पिकलो असो पिकलो ना ओके सो सेटअप तूं वयर करता येस मुगे व्यूवर्स तांकां खबर आहा लायक सेटअप हांव वयर करता कित्याक म्हाका लायक एश कोन्न क्रिएटिविटी करपा हेलो कोण हेलो my bamal you were sleeping तुका सांगलेलो म्हणल्यार हांवें टेलशाल वता म्हणून न्हिदलेलो तो लिबन टुटू करता न्हू वयता हे बरी हा म्हणजे तूं वेलेंटायना दिसा येयला म्हाका विश करना आं विश करना म्हाका तूं वेलेंटायन दिसा येयला आनी मार मगे हॅपी वेलेंटायन डे भूक लागली काय आनी इसो आमगे नेबर आंटी येयलोली सो ती आपल्यागे चेडवागे थिंग रावता आनी हांव लायक ती चोवन खूब हॅप्पी जाली खूब बरी ती आनी तुमी बीन जाणाय न्हू एश कोन्न म्हाका हें कोत्ती ट्रीट आनी हिंगसो मागीर ते बीन आमी जॉब बीन केले आनी वयर येयले आनी वयर हांव न्हू एश कोन्न ट्रायंगल टायप न्हू करपा सोदतालें पण ते रॉड आहलो न्हू केशें न्हू हें जायना आसलोलें ओके कित्याक तें पडटालें भिरांत दिसताली म्हाका कित्याक वारें बीन सॉलीड आहलो चोय तुमकां कोट्टा न्हू विडियोचेर वारें आहा आनी म्हाका कांय कळनासलें एंजलो कितें करूं मागीर म्हाका आयडिया येयली की एक हांव एक बॉक्स टायप कोत्ता पण कोत्ता म्हणून पण बॉक्स टायप करपाक म्हाका आनी एक 2 अशें करून रॉड नासलोले नाल्यार डेफिनेटली हांव बॉक्स टायप कोत्ता आसलोलें हांव चिंत्तालें मुको कर्टन्स म्हणटाय ते आसलोले व्हायट कलर कर्टन्स बीन सगळे आसलोले कसलें टेंशन नासलो म्हाका सगळे लायट्स आसलोले फ्लावर्स आसलोले म्हाका जाय ते भाशेन कॅन्डल्स आसलोले सगळे आसलो मुको घरा म्हणटाय ते सेटअप ओन्ली म्हणटाय ते 2 म्हणटाय ते अशें करून आराम बीन आसलोले हिंग कोत्ता सिंबाचो खूंय चडलो तो सो भिरांत दिसताली ते आतां असो सोदता तो दुसरी टेरेसाचेर पण भिरांत दिसता कित्याक नोडे न्हू
आनी स्लोपूय बीन आहा सो तेक सारबा तेक आनी कितें जालें आम सज्जू वयतलो सो तेका लागून भिरांत दिसतालें सो एंजलो चोय तेका दाखयता चोय म्हणटा कितें चोवपा जाय चोय म्हणटा कित्याक कांय सेफ्टी ना सो आम आहाय त्या वदान सेफ्टी आहा दुसरी वदान सेफ्टी म्हणटा ती बिलकूल ना आख्या नोडे आहा आनी आख्खे स्लोप आहा सो तेका लागून भिरांत दिसतालें सो तेजेरूय बीन न्हू आमकां सिटीत दिवपा पडटालो सो हिंग न्हू आमी दोगांय न्हू वता न्हू काम करतालीं दोगांय आनी चोय केसो वत पडटा सारकी म्हाका दिसता न्हू 2:30 या 2:30 कित्या आमी वयर टॅरसाचेर गेलोली आनी एंजलो म्हणलें प्लीज म्हणलें एंजलो म्हाका म्हणटालो नाका नाका आतां नाका करची पडटा हांवें म्हणलें ना प्लीज म्हाका जाय केलोलें म्हणलें आतांच कित्याक म्हाका मागीर वक्तारू नाका म्हणलें आनी हें आमगे सगळें न्हू ऑन द स्पॉट हें चोय आतां अशें कोत कोत्ता आमकां आयडिया येताली एशें कोन्न करूंक जाय तेशें कोन्न करूंक जाय बट तें हांवें रॉड घायलो तें सारकें दोनाहलोलें मातशें किश कोन्न जाता तितलें जातालें केन्नाय पडो शेकता तें सो तेका लागून भिरांत दिसता म्हाका मुको न्हू सगळे मुगे कर्टन्स हे वायट कलर सो हे कर्टन्स आसा न्हू मुको लायक बऱ्या पडलें शिरी पडलें म्हाका तें आनी 4 कितें आहाय ते वायट आनी 2 कितें ग्रे आहा मुकोडे सो एक बरें सिंबा काडलो आनी चेराचेर बसयलो बट केसो बसना जालो आनी एक उमेदूय बीन येताली चिंत्तालें हांव कितें चेरा 2 न्हू एशें कोन्न वायट कलर कितें एशें कोन्न क्लॉथ आहा जाल्यार मुको क्लॉथ आहा जाल्यार बरें म्हणलें तेंकाय बीन हांव वायट कलर एशें कोन्न घालता म्हणलें चेरा बट क्लॉथ नाहलो मुकोडे आनी आहलो एक बट तो दुसऱ्या चेरा मेळनाहलोलो म्हणल्यार एक जावपा नाहलोलो सो एंजलो म्हणपाक लागलो तेशें आसती म्हणपा लागलो सिंपल एशें कोरया म्हणपा लागलो आनी हिंगा आमगे लायटूय बीन घाल म्हणपा लागलो एंजलो आनी बरें दिसतालें एक्चुली आमगे प्लॅन आसलो सकयल बसोन एशें कोन्न हें करपा सेट करपा बट टायम म्हणल्यार नाका इतू वर सकयल आनी गरमी बीन आसतली मागीर राती कडेन आनी किमसाय बीन आसतली हें आमकां खबरूय आसलोलें बट स्टील हांवें म्हणलें कम्फर्ट बीन घालया म्हणलें आनी म्हणलें मागीर हें करया कित्याक हांव चिंत्तालें इनकेस तो शीं आता या तोंड वारो बीन आहा बीन जाल्यार म्हणलें फायर घालतलें कॅम्प टायप एशें कोन्न करतलें उज घालतलें ना जाल्यार म्हणलें हांव म्हणलें घालपा ना भाशेन करता आमी आयज सेटअप एक्चुली आमी चिंतलेलें सकयल बसप बट सकयल जावपा ना बरें सो आयज आमी समथींग युनीक करता युनीक म्हणल्यार तुमी चयला न्हू सकयल बीन बसता बट केलें तें असो हांवें सकयल बीन बसलोलें बट हांवें म्हणलें नाका 8 वर्सां आमगे एनिवर्सरी सो आयज हांवें चिंतलें हे भाशेन करपा हिंग वयर बसून आमी सेटअप करता आमगे पुचिला चोय ओली हिंग न्हू मूय भोंवता तेका लागून म्हाका भिरांत दिसता तें मूय एशें कोन्न हें करता म्हणून हें घेतले केश कोन्न वेट आहा म्हणून वचपा ना न्हू आमकां एशें कोन्न घालपा जाय आसलोलें हिंग कितें करया जाणा आमी ती कट्टनाची घालया और सेटअप कोण हालत किती जाली सो फायनली सेटअप केला अजून कंप्लीट जाल ना बट हांव स्टील तुमकां दाखयता केश कोन्न हांवें केलो तो हाफ मुगे कंप्लीट जाला मागीर तुमकां सारको सेटअप दाखयता हांव काडोक जायचे पयलें बेस्ट हांव तुमकां ओवरऑल लूक एश कोन्न दाखयता अशें आहा आमगे सेटअप हो आतां सिंपल आहा लायट्स बीन कांय ना न्हू तेका लागून ते भाशेन दिसता हे भाशेन केलां हांवें हिंग हे भाशेन दवरला हांवें त्या वदान एश कोन्न दवरला हो सारको सेटअप न्हू आमगेलो ओके हिंग आनीकूय बीन जायत कितें येवपा आहा मुको आनी जायना हें वता वयता भितर कितें जालें तें सारकें सॉलीड ऑट पडटा थिंगा आनी अशें तोय बी सायड जाम जालो रावन सो मागीर बरें दिसतलें ओली लायट्स घालपा जाय आनी कितें थोडेशें कितें आहा तें हाडपा जाय सो आतां भितर वयता हांगा आनी येस भितर वयता
हो ड्रेस हांव घालतलें आतां हे भाशेन आमगे हो ड्रेस ओके आनी हें मागीर तेजे वयर एश कोन्न कसेट एश कोन्न आसतलें पळय एश कोन्न घालता कळ्ळें सो बरो लेस आहा चोय बरीशी बरी दिसता चोवपाक लायक एश कोन्न लेसी बीन बरी दिसता चोय सो वायट लेस ब्लॅक मागीर वायट ब्लॅक बरी दिसता न्हू चोवपाक सो हे लेस चोय बरी दिसता चोय सो आयज हांव ड्रेस घालतलें आनी हे कसेट एश कोन्न आहा सो हे मागीर तेजे वयर एश कोन्न येतलें सारकें सो हांव घालतलें आनी मागीर तुमकां दाखयतलें पयलीं हांव बरें फ्रेश जाता फ्रेश बीन जायन मागीर तुमकां वेलेंटायना मागीर हांव हो लूक मागीर तुमकां हांव दाखयता सो हें हिंगा आसा ती ओके वॉची बीन धरया लॅम्प म्हणटाय तो ऑन केला हांवें ओके लायट ऑफ करया सो हांवें 2 हे काडले बट एंजलो म्हणटा आमी वायन पिया हूंय शॅम्पेन नाका कित्याक ती कडूक लागता ओके म्हण तेका आनी त्या कॉपान हांवें घायला कित्याक जाणा म्हाका तो न्हू बरो वयर व्हरपा जाय बरो आनी फ्री कोण हाडचे बरें दिसता फ्लावर्स म्हणल्यार ज्यो हांव नको फ्लावर्स म्हणल्यार म्हाका खूब लायक फ्लावर्स आनी ते आमगे सदां डेलीचे हे फ्लावर्स सो घर म्हणटाय ते सुनशांत आहा कोण ना हांव एकलें आहा आनी मुगे पुचला आहा घरान एंजलो भायर सरला A few minutes later. लायव्ह वयताय आउटफीट दाखयता तुमकां हांव शकता मुगेलो वयताय आमी गायज सो वी आर रेडी टू गो ऑन द टेरस आनी आयचो लूक म्हणटाय ते एश कोन्न आहा लूक दाखयता तुमकां बट काल हांवें लायव्हाचेर जाय जाणां विचारलोलें लायक तुमकां कितें दिसता सो जाय जाणां म्हणलें की एट होम थोड्यान म्हणलें की डिनरा भायर वयता आनी अनाशान म्हणलें टेरसाचेर आनी लूटसान म्हाका दिसता म्हणलोलें टेरसाचेर हांव नोको जर तर कोणें एश कोन्न म्हणलें जाल्यार बट अनाशान म्हणलें बट तूं म्हणटलें अनाशा हांवें सांगला ना बिलकूल बीन ना तेंका बिलकूल बीन हांवें सांगलो ना काल पर उलयलें खरें काल उलयलें बट हांवें तेंका बिलकूल बीन सांगलो ना की टेरसाची हांव सेटअप आनी कांयच एश कोन्न सांगलो ना ओके सो आतां वयर वयताय टेरसाचेर आमी आनी मुगे पुजनान न्हू बरी नाग येता थिंगाच फोन कोता एसी फोन कोता सो पुचिलान बेस्ट सारकी जॅम काडल्या बेस्ट म्हणटा ती बेस्ट जॅम काडल्या आनी म्हाकाय बीन आयज हांव नोको कित्याक एश कोन्न लेट उठला खरें बट मे बी हांव वतां काम केलां मे बी तेका लागोन हांव नोको एश कोन्न टायर्ड जाल्यार जायना कित्याक वतां काम कोर मागीर बेगीन कर म्हणलें पयलीं सेट करया एक्चुली सेट आहलोलें ओली म्हणलें म्हाका माती म्हणजे एश कोन्न चिकोल एस लागोता हांवें म्हणलें मॉप बीन मारया म्हणलें मॉप बीन मारलें सान बीन मारली हांवें कुजनान म्हणटा क्लीन आहलो सगळी क्लीन आहलो ओली सान आनी मॉप मार एक्चुली मॉप काल मारलोलें बट पोत्तून म्हाका जाय आहलोलें सो तें येन केलें आनी मागीर तें येन कोन्न मागीर काडून हांवें कितें केलें जाणा ओके सो तें येन केलें आनी मागीर येन हांवें कितें केलें जाणा लायव्ह केलें नेसोल बीन लायव्ह केलें आनी लायव्ह वचोन बीन न्हू मागीर हांव टायर्डच जालें सो हांवें म्हणलें एंजलो 1 वर तरी न्हिदोत म्हणल्यार 10 वर जालें सो आमगे वयर डिनर न्हू सो तेणेंय बरें जॅम काडलें सिंपल बट आतां म्हणलें हांव एक जॅम काडटा आनी जॅम बीन काडून आतां उठलें आतां वयता वयर डिनर करता आमी चलो सिंबा यू आर रेडी नो यू रेडी टू गो ऑन द टेरेस कम ऑन लेट्स गो चलो आतां आमगे तुमकां न्हू लूक दाखयता दिस इज माय हजबंड्स लूक म्हणजे एश कोन्न हेगे लूक आनी सिंबा म्हणटाय ती पासेंस ना याच म्हणटा सिंबा सो मुगे लूक दाखय आतां टेरसाचेर वयता मागीर कॉल करता ये कमेंट घायलो वय कमेंट घायलो तुमी ओके म्हणल्यार हांवें कितें सांगो आगो सॉलिड हांव सॉलिड सारकी टायर्ड जालें वयर वचोन हें करता तुमकां कॉल करता हे सॉलिड टायर्ड जालें एक वर न्हिदोल मुगो हांव नको कित्याक टायर्ड एश कोन्न जालें वतान काम केलें म्हण एक टायम हय न्हिदोन उठोन आत पार्टी करताय आनी तुमगे सो फ्रेंड्स तुमच्या मुखार दवरता म्हज्या बायलेचो आयचो लूक सो फ्रेंड्स हांव एका लायट घालून येयला हेजी बॅटरी ना
पूण म्हाजे कडेन आहा ती घालता बेगिना. सो गायज आतां आमी वयर येयलें आनी ब्लर ब्लर दिसतलें बिकॉज आमी वयर येयलें आनी फ्लॅश ऑन केलें ना म्हणून. सो तुमकांय बी लूक दाखयता. आनी येस जितले जाणांनी गॅस केलोलें की एट होम म्हणून ओके. सो येस रायट तुमगेलें आनी तुम रावले न्हू. सो फायनल लूक तुमकां दाखयता आमी केश कोन्न केलें तें सेट. सगळें आहलोलें घरा बट ओली तकली जा आहलोली आनी दोगांयनी आमगे दोगांयगेलें हार्डवर्क आहा हितू खूब हार्डवर्क मेहनत केलें आमी वोतान. ओके सो तुमकां दाखयता इच एंड एवरीथींग. ओके गायज सो आतां फायनल तुमकां लूक दाखयता मुगे केश कोन्न हांवें टेरसाचेर केलें तें सेटअप. 1 2 3 एंड गो. हसनाका या एक सिंपल एश कोन्न सेटअप आमी केला. एक एश कोन्न एंट्री. ओके फर्स्ट दाखयता तुमकां मागीर टेबल. ओके हे भाशेन केला. ओली एकला मातशें बी दिसता तें आनी सगळीं घरा कोसोन हांवें घरा कडलें सगळें हें केलां डेकोरेशन बीन हेचें सगळें. हिंग मात म्हाका बरें दिसता. हिंगा हांवें कितें केलें तें एश कोन्न म्हाका जाता ते भाशेन हांवें डेकोरेशन एश कोन्न सेटअप केलां. हिंग हे लॅम्प दवरल्या मागीर थिंग वाज दवरला मागीर जूटा हें घायलां प्लांटर 2 मागीर लाव म्हूण घायलां. थिंग जूट मॅट्स घायले 2 आनी हिंग आख्खें न्हू आनी एक घायलें तें न्हू पायप. ओके सो हें हेवी कांय घालपा जायना तेका लागून थिंग म्हाका न्हू फ्लावर्स घालपा जालो. ती फ्लावर्स आहाय चोय ती हिंग घालपा जालो बट जावपा ना. सो हे भाशेन केलां आनी एक कट्टन मुकोडे लायट्स जालो त्यो घायले हांवें आनी हिंगा हांवें एश कोन्न दवरला सेट एश केलां धाकलें अशें आमगे टेबल. सो मुको आनी व्हडलें टेबल ना आनी म्हाका हेजें कितें म्हणटाय तें डायनींग टिपॉय बीन हाडपाक नाका. सो हे भाशेन आहा आमगेलें. ओके सिंपल सा सेटअप. ओके आनी दीस चलो आतां आमी आमगे इवनिंग हिंगा स्पेंड करतली अलॉंग विथ सिंबो तशें सिंबा. सो हेचें एश कोन्न आहा आमगेलें. सेटअप केलो हांव म्हाका तुमकां हांव दिसतालें. वायन घेयला आनी जे भाशेन तुमकां खबर आहा आमगे टेबल धाकलेंशें. सो तेका लागून हांवें प्लेट्स हेजेर दवरनाय बट आमी डिनर आमी न्हू डिनर हांवें पिझ्झा ऑर्डर केल्या. हांवें कांय केलें ना हेजें हांवें कांय केलें ना. आनी हो बुके तुमकां खबर आहा म्हगे हॉबीन. ओके सो आतां आमी चर्स कोत्ताय आनी हो आमगे सेटअप केस लागलो प्लीज कमेंट करून सांगाय.
थोडे जाण म्हणटली लायक तुम रेस्टॉरंटाक कित्याक गेले नाय आनी हें तें एक टायम चिंततली एक टायम चिंतपा नाय बट कितें हा रेस्टॉरंटान म्हणटा तें एक इंजॉय जाता जायना न्हू इंजॉय जाता हांव मुगे ओडपण एश कोन्न सांगना बट रेस्टॉरंटान वसन न्हू आम चोयलां वयतली आमी एश कोन्न ना की आमी रेस्टॉरंट वचपा नाय स्टॉप कोन्नाय बट म्हाका एश कोन्न क्रिएटिविटी करपा म्हाका खूब लायक आनी आतां एंजलोय बी म्हजे बरोबर तेकाय बीन लायक सो ही दोगांय गेली आमगे मेहनत आहा आनी मेहनत आमगे ह्या विडियोचेर चोयला केश कोन्न आहा ती सो तेका लागून आमी चेअर्स करूया कमेंट करून सांगात तुमचो आमचो सेटअप तेजी आयडिया आनी म्हाजे इल्ले हे बारीक मेळोन आमी हो केला कित्याक आयचो विडियो बरो स्पेशल जावपाक जाय आनी बरो दिसपाक जाय म्हणून वॅलेंटायन डे हो कॉझी हो म्हणून आमी भायर वयचे साणून रेस्टॉरंटान वयचे साणून आमी घरांत म्हटलें करया आनी एक बरो म्हटलें सेटअप करया आनी आमच्या ऑडियन्साकूय पळोवंक मेळटलें सो रेस्टॉरंटान गेली जाल्यार बेश्टे जेयतली खातिल्ली आनी काय तुमकां एन्जॉयमेंट पळोवंक मेळचें ना तितून सो हे तुमकां आमचे एक कला तुमकां पळोवंक मेळ्ळी स्पायनाची सो वय बट कितें हांवें एंजलो न्हू एक्चुली विडियो काडपा जाय आसलेलो बट हांवें विडियो काडना आनी लायक तें कितें जाल्लें तो अशें करून झाडां त्या विंडो न्हू झाडां कितें तरी करतालें एंजलो म्हणलें तो म्हाका म्हणलें अमके रेस्टॉरंटान वतलो ओके आनी ते 5 स्टार तें काय 7 स्टार ओके सो ते परतून म्हणटा हें कोन्ना बट हांव म्हणटा लायक एक जाल तेका वता तूं आयज म्हणल्यार इंग वय टेरसाचेर सो हाल तूं वतलो तेणें म्हणलें वय या म्हणपा लागलो सो हांवें म्हणलें ना कित्याक थोड्या दिसांनी आनी वचपा आहाय सो तुमकां सांगला न्हू सो तेका लागून म्हणलें ना ते भाशेन मुगे घोवाक जाता म्हणलें पण म्हाका नाका एक कित्याक म्हज्या हितूनूच सेव करूं जाता मुगो सगलें आहा घरां लायट्स आहाय फ्लावर्स आहाय मागीर त्यो सगलें आहा हेची सगलीं बॉम्बेसून हाडलें सगलें आहा न्हू सो ओली एक मेहनत जाय म्हाका हितून करपा सो तेका लागून हांवें म्हणलें थिंग वयची न्हू हिंग आमी एक सेटअप करया आनी आमगे टायम स्पेंड करया अलॉंग विथ सिंबा येवपाना म्हाका दिसता बिकॉज ऑफ फायर ओके मद तो येतलो पण तो केसो सकयल वचपाना आमी हाय म्हणून सो आतां आमी चूज करताय दोगांय आमी रेड वन घेयला चूज चूज गायज आनी तो मुगे लूक चोयला एंजलो गेलो लूक चोयला एक्चुअली हांव ब्लॅक घालपा आसलेलें बट मागीर म्हणलें नाका हो ड्रेस घालतलो हो वेरी शॉर्ट ड्रेस आहा वेरी शॉर्ट ड्रेस आहा सो हांवें म्हणलें एक मुगे घरानूय अशें करून आतां हें हूं वचनाय सो हिंगा घालता म्हणलें शॉर्ट ड्रेस बी अशें करून घालता बट हांवें म्हणलें हिंगा कम्फर्टेबल आहा हो घायन सो हांवें म्हणलें हो ड्रेस घालतलें आनी ब्लॅक हांवें कॅन्सील केलो म्हणलें तें हें केलें एंजलो हालें तूं ब्लॅक एंड व्हायट घाल हांव हो ड्रेस घालता म्हणलें आनी तूं म्हणटलें रेड कित्याक घालना रेड म्हज्या हिसपान म्हाका अशें करून दिसता न्हू हांव नको म्हाका केन्ना न्हू कॉमन एक केन्ना वचना सो सदां हांव मुगे युनीक करता इवन हांव डेकोरेशन हेजी सेटअप पासून हांव ट्रायंगल करपा सोदतालें एक पार्टी केलो न्हू रे आमी 8 इयर्स आमगे एनिवर्सरी म्हणजे आमगे मोगान आमकां केदों पडलोली तेदों आम जुनान ते सो हांवें केलो ते 8 इयर्स सो हांवें अशें कोन्न तो ट्रायंगल सेटअप केलो होय बीन म्हज्या जे भाशेन तुमी सांगलाय तेश कोन्न आहलो मुगे प्लॅन सेटअप करपा ट्रायंगल बट मागीर म्हणल्यार नो स्पायना समथींग डिफरंट युनीक करपा जाय सो तेका लागून एश कोन्न युनीक इन अ सेन्स लायक हांवें कितें एश कोन्न केन्ना केलो ना न्हू लायक ट्रायंगल हांवें एश कोन्न हें केला ओके सो एसो केलो ना सो तेका लागून एश कोन्न करया म्हणलें या सो ते भाशेन हांवें मुगे हो सेटअप केलो आयच्या ह्या वॅलेंटायन्स दिसा हांव म्हज्या बायलेक सांगूंक सोदतां My love, thank you for being in my life and being there in all the ways. I love you. I love you forever. And I want to grow old with you. This is sweet. आयज म्हणटा ती सो सारकी थिम्स हायनाय पण मातशें दादोड काडलें म्हाका ना न्हू हांवें कॅन्डल्स लायले बरें दिसता न्हू लायक कॉजी तरी स्पाय आहलेलो पायश बरो बाबू कित केलो आमी सो इवन पाय चिंती नासतना आमचे कडेन आयडिया जाली आयज बरी आमची आयडिया आनी कितें आहलेलें पूण करून हेजेर आमी म्हटलें
बरो आहा हो सेटअप लायक बरो दिसता सारकें पण एक म्हाका अशें करून कट्टन अशें करून घालपाक आसलेलें बट हें बरें हेवी ना न्हू सो तें रॉड म्हणजे अशें करून हेवी उरनाय तें घालतात ते आलताय सो तेका लागून म्हणल्यार नाका अशें करून दवरून लागलें आजलो सो तेश करून दवरलां ओके वाव काय बरें दिसता न्हू चोवपाक कोण नाय आमीच लायक सद्या तरी हांव हा आजलो सकयल केला पिझ्झा कलेक्ट करपा पिझ्झा ऑर्डर केलोली सो काय बरें दिसता आमचे भाशेन हांवें केला सो गायज आय होप तुमकां सगलें आमगे सेटअप लायक जातलो कित्याक आमी खूब मेहनत केल्या सेटअपाक म्हाका उडगा साव ती लायट्स दिसताय चोय थिंगसा न्हू चलो मुगे न्हू चोय हिंगा मुगे हॉस्टेला वयतालें मुगे हॉस्टेल ते सायडीन पडटा सो या सो गायज आमी वायन घेला आनी दिस इज रेड वायन सो आतां तूं आमचे सगळे व्ह्युअर्सांक सांग म्हाजी तारीफ कर तुका म्हाजी कितें लायक पळय तें सांग ओके तुगे म्हाका एंजेलो वेरी लविंग वेरी केअरिंग पासियन्सूय बीन जाय तें हा आनी वेरी हेल्पफूल आनी म्हणटाय ते लायक फर्स्ट म्हणटाय ते आपल्यागे फॅमिली चित्ता आपल्यागे भावाचे आनी मुगे मम्मीचे डॅडीचे मुगे मायपायचे मुगे भावाचे लायक मुगे भावान पासून कितें सांगलें आजलो अशें करून कर तशें करून रोकडो तो आपल्या लायक काम पासून आहा न्हू तो अशें करून म्हणपाना ना विगन प्लीज आपल्या काम आहा तो आपल्यागे काम दोन पासून न्हू मुगे भावागे काम करता आपल्यागे भावागे काम केन्ना तो ना म्हणना तेका जाणा तो आतां कोणें आपलें सांगलें लायक इन केस तेगे भावान तेका सांगलें उमके मातशें कोर लायक तो जाणा आपल्याको जावपाना बट तो स्टील म्हणटलो ओके बरें अशें करून तो आजलो आनी एनी टायम लायक हूंय बीन लायक कोणें बीन तेगे फ्रेंड्सान कॉल केलें फ्रेंड्सागे कोणूय बीन भावान भयणी कॉल केल्या एनी टायम तो पावता हे भाशेन हे भाशेन आतां मुको म्हणटा तो मुगे घो सो ऑफकोर्स हांव कितें म्हणून मुगे घोवा कडेन कितलें झगडो आफ्टर ऑल लाड ती लाड न्हू मुगे घो म्हाका खूब लाड करता एज अ बेबी हांव तुमकां खरें सांगता आनी आयज कॅमेराचेर हांव खरें सांगता मुगे घो म्हाका खूब लाड करता हांव बेडीचेर न्हिदोन आहा जाल्यार हांव तेका म्हणटा एंजो प्लीज अशें करून कर केन्ना समटायम्स हांव म्हणटा प्लीज ना न्हू एंजो अशें करून कर तशें करून सगलीं करता आनी नॉट फॉरगेटींग बिफोर गोईंग टू स्लीप हांव न्हिदता आनी तो म्हजे पांय धांवता तो मुगे पांय अशें करून मसाज करता बेश्टी स्लायट अशें करून मसाज करता आनी मसाज करून मागीर आपशी म्हाका झेम येता तेका इवन झेम येत जाल्या पासून तो म्हाका फर्स्ट न्हिदोयता ओके तो जाणा लायक म्हाका झेम पडपाना म्हणून केन्नाय बीन तो टायर्ड आहा जाल्यार म्हाका अंडरस्टँड जाता तें करता आनी केन्ना म्हाका ना म्हणना म्हाका रातीको जर गरम उदक जाय जाल्यार वचोन हाडटा म्हणजे गरम उदक कोत्ता हाडटा थंड बीन जाल्यार हॉट बॅगान उदक घायन दिता जाल्यार सांगता हांव तेका तो केन्ना ना म्हणना म्हाका पण काल परते दीस पांय आहलो तेदो तेणें ना म्हणलोलें म्हाका ओके हकाण करता ओके सो ते भाशेन आनी फॅमिली म्हणटाय ती तेका फर्स्ट ओके आनी कितें आनी एका उतराचो मुगे घो सो तो एका उतराचो तो आनी जाप दिवपी न्हू कोणें तेका अशें करून लायक कितें म्हणलें जाल्यार तो आनी कांय अशें करून म्हणपी न्हू सो ते भाशेन एंजलो सो दीस इज लायक हे तेगे सगळे गूण आनी एक्चुली आमी दोगांय चोवपाक गेल्यार वेरी ऑपोजीट आहाय लायक एंजलो म्हणल्यार खूब ऑपोजीट आहा आमी ना खूब डिफरन्स आहा अशें करून लायक म्हाका राग येता तेका राग येना तेका पासियेंस सुद्दां म्हाका पासियेंस म्हणटा एक फावटी आसना सो ते भाशेन आहा ते भाशेन मुगे घोवागे हांवें तुमकां सांगलां आनी केदो हांव तेंय सांगता केदो हांव झगडटा तेदो पासियेंस
घेता ओगी रावता ओगी तुमकां खबर आहा न्हू आमकां एश कोन ती बायलां लायक आमकां राग येयल्यार आमी पडा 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 कितें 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 उलयत रावता आमगे फ्रस्ट्रेशन आमगे सगळीं काडटाय कितें कितें एश को उलोयन बोड मान बट एंजलो शांत उलय उलय सारकी ते चाडोल की ना मागीर तो भम करून भूकंप सो भूकंप जाता स्मॉल भूकंप एश कोन्न तुमचे मात्ता बीन नो वे तेश कोन्न बिलकुल बेस्ट मागीर हांव गे रावता तरी पूण मागीर हांव मुट्टा कितें कितें हें कोत्ता झगडटा बट चोडूय बी ना मागीर हांव कंट्रोलान रावता ते भाशेन आज मुगे तूं सांग ओके थँक्यू कितें जाताय ओके सो फ्रेंड्स स्पायनाची कोण स्पायनाक जाणा आनी जी कोण नोको तेंकां सांगूंक सोदता स्पायना एकदम लवींग केअरिंगूय ते आनी लवींग म्हणटकूच उगडास जाता की लवींग म्हणटा पळय जितले ते लवींग म्हणटा तितलो ताका रागूय येता रोखडोच आनी एकदम क्रिएटीव ते आनी व्हेरी टॅलेंटेड एकदम टॅलेंटेड म्हणजे तुमी जर पळयलेच आसतले ते कितें DIY हें करता ताका ते ड्रॉइंग बरें करता एक्टिंगूय ताका लायक ते बरें करता ते कोणाची मिमिक्री करूंक जाय आमचे हे रिलेटीव जावं कोणाक ते वखता तेंची उलोवपाची स्टायल बीन ते आपूण रोखडेंच करून दाखयता आनी एकदम क्रिएटिविटी ताका आहा खूब म्हाका सुद्दां तितली ना आनी ते दुसरें म्हणटा ते एकदम हें कितें म्हणटा हॅपनिंग कहें जावं कितेंय करपाक जाय जाल्यार ते रोखडे उमेदीन येता कितेंय करपाक टायर्ड अशें जायना जावं कितले टायर्ड सुद्दां जाल्यार ताका कितें करूंक जाय तें करूंक जाय म्हणजे ते घर सुद्दां आमी केन्ना भायरसून केन्ना खंयच तरी टायर्ड जावन आमी घरा येता घर ताका मॅस दिसलें जाल्यार ते क्लीन केल्या बगो ते न्हिदोंक वचना तशें आनी एकदम हॅपनिंग आनी कितेंय अशें कितें करपाक जाय ताका क्रिएटिविटी करपाक एकदम लायक सिंपल हें ताका लायक ना कितें तरी डिफरंट करून ताका आयज पळय सेटअप आमी खंय केला तशें ताका लायक सो कितेंय बारीक जावं कितें हें जावं ते रोखडें उमेदीन येता कितें तरी करुया चल हें बसोन ताका रावपाक लायक ना खंय सुद्दां भायरूय वचोंक सोदता जाल्यार रोखडें उमेदीन जाता ते चल या आतांचें ते आतांच या बीन तशें हांवें एकदां मागीर जाम खंय जाता म्हणटा नाका फाल्यां खंय ते ना आतां ते आतांच समज खंय सुद्दां कितें वचपाची प्लॅनिंग करी जाल्यार ते आतांच स्टार्ट करतले पॅकींग करपाक तेजे तयारी करपाक तशें तेजें आनी ग्रुपान सुद्दां ते एकदम इंटरॅक्टीव उलोवपाक फकाणां करपाक तेजो नेचर तुमी तसो पयलो आसतलो आनी कोण नको पळय ती तेमकां सांगता सो तेजें तशें आनी एकदम बडबडे तुमी विडियोचेर पयलें आसतलें ते कशें उलयता ते हांव खूब ट्राय करता पूण म्हाका ते केन्ना जावचेंच ना तेज्या भशेन उलोवपाक आनी ते म्हाका तेजे लायक सगळी तेजी कला वय कला तेजी कलाकार ते एकदम येस आनी दुसरें म्हटल्यार तेजें एक युनीक हॅबीट आहा म्हटल्यार ती ते बऱ्याक बरें आनी वायटाक म्हणटा ते सारकेंच वायट तशें तेजी हॅबीट सो कोणाक बरें ते एकदम जीव घालता आनी कोणाचो ताका राग येयलो जाल्यार ताका फुडल्यान सुद्दां घेयना तशें तेजें आनी पयलीं कितें जातालें पयलीं आमी जेन्ना काजार जाल्लेली तेन्ना काजाचे पयलीं आमचो तितलो ग्रूप सर्कल फ्रेंड सर्कल तितले नासले आतां युट्यूबाचेर येवन आमची जायती फॅमिली जाल्या जायती फ्रेंड्स आमची जाल्या जायते आमचे भोवप जाता हें जाता सो आमचो आतां तसो ग्रूप जाला सो तेजो तसो एकदम एकदां कोणाक बरें जीव घातलो जाल्यार बरें एकदम जीव घालता भोवप जातालें बट बाबक्यू पार्टी बी एशको जायनाले न्हू तेशको ते भाशेन भोवप आमचे जायते जाताले पूण म्हणजे रेस्टॉरंटान ओली रेस्टॉरंटान जाताले आमचे भोवप म्हणजे तेन्ना कितें रेस्टॉरंटाक गेली लंचाक जावं डिनराक मामीक लागून आनी आमची मामी आसताली तिका टायम टू टायम जॉयन दिवंक जाय मेडिसीन दिवंक जाय सो आमी चोडूय हे पयस वचनासली खंयची लागींच्या रेस्टॉरंटान गेली जेली खाली येयली परतून तशें सो आतां आमचें कितें जालां युट्यूबार येयल्या उपरांत बार्बिक्यू जाला या वॉटरफॉल ते वॉटरफॉल तशें आमचें जालां भोवप जालां आनी जायती आमची कॅम्पिंग जालां आनी कॅम्पिंगूय आमी करता सगळें आतां आमी डिफरंट ट्राय करता युट्यूबाचेर येवन आमकां एक चान्स मेळटा ऑपॉर्च्युनिटी मेळटा हें सगळें एक्सप्लोर करपाक सो तेजें तशें हॅपनींग कहें ताका तें लायक आनी ताका तें लायक म्हणून आमचें सगळें जाता पॉसिबल करपाक येस थँक्यू हजबंड थँक्यू वेलकम चियर्स ताव सुटलो घोट मारता आमी हांगा सगळें सेटअप बरें केला पूण म्युजीक आमी हाडूं ना कित्याक हांगा म्युजीक आमकां जुवारी दिता काना कडेन कू करून बट नो आमी नाचपा जाय आमी डान्सूय बीन करतली गायज आनी आयज बरी अशें करून ब्रेसलेट आनी
सो ती गायले 4-5 जाले बट हांवें जस्ट 2 गायल्या 2 गायले आनी म्हाका हो म्हणटा तो सेटअप खूब लायक जालो तुमकां लायक जाल्यार सांगाया म्हाका आमगेलो सेटअप हो ओके बरें इश्को हांवें केला हो सेटअप मुगेलो ओके आनी थिंग आमी कनेक्शन बीन गायला हे भाशेन आहा आमकोली आनी व्हायट क्लॉथ नासलो कदलां घालपाक बट हांवें म्हणलें ओके बट हांव स्टील हांव ट्राय करतालें कोणी मुगे डेकोरेटर बीन कोणी बीन आहा जाल्यार हांव घेतो म्हण 2 बट कदलाक खबर बट मागीर हांवें म्हणलें नाका ऑन द स्पॉट कित्याक हें सगळें ऑन द स्पॉट जालां आमगेलें कांय आमी प्लॅन म्हणटा तें बिलकुल बीन केलें ना जे भाशेन तुमकां सांगलां आता आमी सकयल वयताय आमगे वायन पिताय आज न्हू रे तुमकां चोवपा मेळटलें हिंगा थोडेशे बट तूं म्हणटली रे अशें 2 hours तरी हिंगा आमी स्पेंड केला सो या जे भाशेन तुमकां सांगलें आमगे डिनर वयर हाडना म्हूण सकयल वचून करतली बिकॉज सिंबाय बीन हिंगा गरमी जायत हाय जाती आनी हे भाशेन केंस बीन सोड हातो जाल्यार सारको आख्खो गरमेन बुडलो बट टायम बरो आमी स्पेंड केला एन्जॉय टायम कशें करून स्पेंड केला तुवें एकदम क्वालिटी टाइम आम्ही स्पेंड केला सो आज आम्ही एकदम क्वालिटी टाइम स्पेंड केला बिकॉज ऑफ व्हॅलेंटाईन डे म्हणून आणि येस तुम्ही आमचो व्हिडिओ पण तुम्ही सांगात आमचो आम्ही जे कितें टाइम स्पेंड केला तुमकां कहो लागलो तो तुम्ही कमेंट करून सांगात मागीर मातसो हात धर तूं हात दुखलो सॉलिड दुखता एक्चुली हो फोन तो फोन मगे व्हेरी हेवी हा नको सॉलिड दुखत सारकें दोन मुगो जायना आनी या सो आतां वयताय मस्किटो हितू गायन पासून मस्किटो खूब करता आनी सॉलिड गरमी हा बट आमी टायम स्पेंड केला जे भाशेन जाल्यार 2 वरां ओके आनी पुचुलाय बीन हा चलो आतां आमी वयताय सकयल आनी आमगे सेटअप म्हणटाय तो एंड करताय आमगे व्हॅलेंटायन डे आमी एन्जॉय केली दोगांयनी सो या सो इतलें म्हणटा आनी वयताय आमी सकयल सो मुगे व्हिडिओ तुमकां लायक जालो जाल्यार लायक कराय शेअर कराय आनी सबस्क्रायब कराय till then see you in the next video. Bye everyone, bye, good night and comment करपा इसरो नाका ओके आनी परतून तुमकां सगल्यांक एंजलो कोसोन आनी मुकोसोन अशें करून म्हणटाय न्हू घ्या ओके ते कट करपा ना ओके ओके सो एंजलो कोसोन मुकोसोन तुमकां सगल्यांक हॅपी व्हॅलेंटायन्स डे ओके चलो बाय बाय आई नो हो येतलो 15th बट स्टील ओके चलो बाय बाय सो गायज एक आयज बर्थडे रिक्वेस्ट आहा आनी लायक तेणें म्हाका बरें पयलीं सांगलेलें बरें पयलींच पायना आपल्यागे बर्थडे म्हणल्यार सांगलो तेणें आपूण तुका रिक्वेस्ट करता पण म्हाका तो गॅस कर म्हणटालो बर्थडे रिक्वेस्ट येस शॉन आनी हांवें तेका रिप्लाय केलो मे बी ऑन 28th बट मागीर तेगे बर्थडे 28th म्हणून बट तेगे बर्थडे काल 14 February जाला सो आयज म्हणल्यार हांवें बर्थडे रिक्वेस्ट आयज घेता म्हणून शॉना गेल्या आनी धाकलेशें एक मुकोसोन आनी एंजलो कोसोन दोगांय कोसोन एक धाकलेशें बर्थडे तेका एक विश एक सॉंग म्हणटलें ओके सो या हॅपी बर्थडे टू यू हॅपी बर्थडे टू यू हॅपी बर्थडे डियर शॉन Happy birthday to you. This तुझ्या जल्माचो this वोरे गोशेचो Happy birthday म्हणून
उगडास कोता तुझो. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Sean. Happy birthday to you. Okay Sean, happy birthday. May God bless you. Sean, enjoy कर तुगे birthday. Sorry, काल तुगे request आई गेल ना बनो मंगसोल 28th आर मुझे birthday. For that I'm really sorry. Enjoy कर. Okay, have a nice evening. चलो bye bye. Take care. Bye. Guys, behind the scene दाखवत तुमका हे भाषेंचे setup सगळं काढताय मी आता. नेक्स्ट डे आम गेले. नेक्स्ट डे व्लॉगान दाखवता तुमका हांव. सगळे काडपा लायला एनाजिलो खाडी आमले लायट्स बीन बिकॉज दो बीन पडटा न्हू तेका लागून आनी मागीर ऑतूय बीन कास्ता येता दुसरे दिसा. सो हिंगाय बीन सगळे काडले. सो हिंग सगळे आहा. सो हें भितर सगळे वता आनी दोत्ता हांव घरा.